हे गायज, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. आणि आज एकादश, सो म्हाजे तर्फेन तुमकां एकादशीची हुनहुनीत परबी. मेरी तरफ से आप सभी लोगों को एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं. आणि आयज आमी न्ही बाबूच्या इस्कॉलान वयतली. तेजी इस्कॉलांनी पालकी काडटात, हरी मंदिरान व्हरतात. सो आमी न्ही आयज तेंची इस्कॉलान या. चला तर आतां हांव न्हेसता आनी वयता. आनी तेंचो गेटअपूय आयज लिटल वारकरी जाल्यार ती सगळीं भुरगीं माणकुली भुरगीं. सो तांकां पालकी घेवन तांकां इस्कॉलान हरी मंदिरान व्हरतलीं. सो थोडो धाकटोसो प्रोग्राम आसता थंयसर. चला तर या आमी. सो हांव आतां इस्कॉलान पावल्लें आसा आनी हांगा पळया बाबू आमचो. तो जी पालकी घेवन आसा न्ही तो म्हाजो बाबू. आनी धाकटी भुरगीं पळय सगळीं लिटल वारकरी जावन आसात. बाबूची टोपी सारकी करताली मिस तेगेली. सो हांगा पळया तांकां भायर हाडला. बाबूक पळय लजता. सो तेजे मुखार न्ही एकटो धाकटोसो चेडो आसलो. तो आपूण घेता म्हणून रडोंक लागलो. तेजे टिचरीन ताका सांगलें की तूं मागीर घे म्हणून. अशे सगळे पेरंट्स आयिल्ले आसा हांगा. आनी हांगा धाकटी विठ्ठल रुक्माई जाल्ली आसा. आतां तांकां देवळान व्हरपाची तयारी. आनी हांगा भुरग्यांक सगळ्यांक भायर हाडलेले आनी देवळान वचपाक लागून. आनी एक बरें जालें की पावस अजिबात नासलो. हेजे पयलीं खूब पावस पडटालो. जशी भुरगीं भायर येयलीं न्ही तेन्ना कांयच पावस ना. आनी बरें बीन जालें पावस नाशिल्लो तो. आनी देवूळ एकदम सायडीनूच आसा. सो चड पयसूय बीन ना, एकदम लागीं सायडीनूच आसा. आनी आतां हे भुरगीं वयतात देवळान. हें आसा हरी मंदिर. पावस एकदम नाशिल्लो. भुरगीं पळय पावलीं. ती सामी हॅप्पी आसली. धाकटी वारकरी बरें दिसता पळोवपाक. आनी देवळान भितर सरताच विठ्ठल रुक्माईचें दर्शन. आनी मन कशें थंड आनी शांत कशें उरता. जर समज कसलें टेंशन आसा न्ही जाल्यार देवळान वचून बसात. मन एकदम तृप्त कशें जाता. टेंशन म्हणटा तें नात कशें दिसता. आनी भुरगीं सगळीं हांगा देवाचें दर्शन घेवन बसलीं जाग्यार. आतां बारीकसो तेंचो प्रोग्राम आसतलो, भजन आसतलें. हांगा आसा गणपतीची मुर्ती. देवाक पाव. सगळीं भुरगीं जाग्यार बसल्यात. आनी हांगा टिचर न्ही म्हाका ताळ दिताली बाबुली. सो हांगा थोडोसो व्हिडियो काडून जातकीर मागीर हांवें फोटोशूट केल्ले, ते एड केल्या. मागीर खूब पावस येयलो, व्हिडियो काडपाकूच मेळना. आनी मागीर सगळें जावन मागीर आमी घरा कडेन येयलीं. घरा कडेन रांदपाचोय बोवाळ आशिल्लो. तुमकां हे माणकुल्यांचो व्हिडियो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा आनी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करा. मेळटा नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय.